भाव भयणीनो देव बरो दीस तुमकां दिवं. हे दिसाच्या देण्या पासत देवाक दिन वाचुया. बरे भशेन आयज तो दीस सारूंक कितें न्यायचे मिसान आदार मागुया. हे मिसान आमी बडयता आयचें दिनवासनेचें मीस कशें लुसियो आनी मार्गरीत कार्दोज कितेंपणी तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. मागूंक लायला बर्थडे बेंत रोद्रिगीस आनी कोण बर्थडे मनयता जावं काजारो दीस मनयता मागुया तांचे पासून भोव करून दुयेंती पासून मागुया. एकामेका पासून मागून हे मिसान बरे भशेन म्हणटा घेवचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांदो, आयच्या ह्या समरमणेचो विशय तुमी फुकट घेतला फुक्या दियात. आमचो देव उदार देव. ताच्या उदारपणाचो आमच्यांनी ताव घेवंक जायना. जायते फावटी आमकां फावो नासतना पर्यान तो आमचेर आपली उपोट बेसावां घालता. आमचो देव आमचे सवें उदार. तेच भाशेन आमी आमच्या जिवितान हेरां सवें उदार जावंक आयच्या सेवाधर्म आमकां उलो करता. आमी दुसऱ्या सवें बरेपण दाखयता तेन्ना देवाक तें भरपूर मानता. आनी देव आमच्या मोगाच्या आनी उदारपणाच्या रिणान केन्नाच रावना. तो आमकां एकाक 100 फावटी मुजुरी दितात. तर ह्या दिनवासनेच्या बलिदानान आमी वांटो घेतना आमकां सगल्यांक उदार काळजा मोनांची कोर म्हूण मागुया. इश्टानो, आयज शुभ वर्तमान आमकां सांगतलें जेजू आपल्या 12 धर्मदुतांक आपोस्तलांक आपयता, पदवी दिता, गांवांनी धाडटा सांगून फुकट तुमकां हांव देणें दिता, फुकट तुमकां हांव पदवी दिता, वचात फुकट तुमी बरेपण परगट करात. इश्टानो, आमकां देवान जायतीं देणी आहा आनी हें आमकां सांगलां देवान फुकट तुमकां हांव दिलां. कितें दुसऱ्यांक बरेपण करतात फुकट करा. आमी जाता ते भशेन ही आमची देणी दुसऱ्यांक वांटूंक जायतो आदार दुसऱ्यांक आमी करूंक शाणेपणाचे मिसान मागुया. हे मागणें आमचें देवाक मानूंक पातकें म्हूण ओडकुया. सगळे आमच्या गुन्यांचें बोगसणें देवा लागीं एकामेका लागीं मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोडविला देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो जुन्या उच्चारून सांगता मना चिंतून तनान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. अमजो अपराध, अमजो अपराध, अमजो व्हड अपराध. हे प्रसाद बगेन सरान उपकार मरी सगळे देव उदलान भक्तांक तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वरपूर विधात देव आमची ककूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससणेच्या जिविताक पावूं. Amen.
आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सोडीच्या राया सोडलेला देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवसा तुझ्या वैभवा पासून आम्ही तुका वाकडता महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्या चुना सोम्या देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे वापरताय आमची तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकदाच तू पवित्र एकदाच तू ईश्वर एकदाच तू परमेश्वर एकदाच तू पवित्र एकदाच तू ईश्वर एकदाच तू परमेश्वर महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा तू सोडली आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा तूंच आमचो भरवंसो आनी आमचें बळ आमी इतलीं असोक्त की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो सगल्या काळजान आनी सर करून आनी आज्ञा तुज्या पाळूंक सदांच आमकां आदार तुजो दी ही आमी विनवती करून मागता आमच्या सुया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्मेच्या एकपणान जेतन राजूड चलयता ससनेच्या ससनांक पसून देवाचें उतर आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायल पोरजा रेफेदेनांतली भायर सरोन आनी सिनायाच्या अरण्यान पावतच थंय ताणें पेणे केलें. पर्वताक फुडो करून इस्रायलान पेणे केलें. तेन्ना मोइजेस वयर देवाशी गेलो आनी सर्वेस्परान ताका दोंगरार तावन आपोवन मुडलें. जॅकोबाच्या गोरोण्यांक अशें सांग, इस्रायलाच्या भुरग्यांक अशें परगट कर, इजिप्तान हांवें कितें केलां, कशे भाशेन
गोणीच्या पाकोट्यांचेर हांवें तुमकां वेली आनी मोजेशी हाडली तें तुमी पळयलां. आतां तुमी जाणा जायात की म्हजो ताळो आयकोशात आनी म्हजो कोरार सांबाळशात. सोगली पोरजां मोदें तुमी म्हजी काशा पोरजां जातोल्यात, कारण सोगली प्रितूम म्हजी. तुमी म्हाका याज्ञिकाच्या राज आनी पवित्र राष्ट्र जातोलें. देवाचें उतोरें. आजचे वडोपकार आमचो जबाब गांवन जातलो. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो हें आमी स्रोत हे बरी गायतले. अनेक बॉडी गाऊया. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात. सोगितां गावून भितर सरात, संतोषान येयात देवा मुखार. जबाब. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रोचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान येतोर ताचे मुखार, आम्हा समेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो. तो गवली आमी ताच्यो शेळ्यो, मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार येत तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरजां. जबाब. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो. ताचे दारवंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सोगलीं बरोबर गायात नोमान. जबाब. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणांक उत्तो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिडकेचे पिडपेक तो विस्वाशी. जबाब. आमी ताची पोरजां, ताच्या इडांतल्यो शेडयो. बागियोन पावलून रोमांकारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कितेंच करूंक आमकां सोकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो वेळ पावतोच
खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोणूय एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग कोत्ता म्हूण दाखयलें. ताच्या रोगताक लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्या म्हणटोच अदिकूच तो आमकां देवाच्या क्रोधांतली निवाडटलो. आमी दुस्मान आसल्या तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उद्देशी देवान आमकां लागीं काडल्यान म्हणटोच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताच्या जिविता उद्देशी उदेकूच तो आमकां सोडवून दितलो. तितलेंच न्हय, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्या देखून ताचे उद्देशी देवा सोवे आमी संतोश भरीत आसा. देवाचें उतर देवाचे ओळखा सगळीं आमी उबी रावन उद्गाराचें गायन गावया. B9 पान 25 आमी सो श्लोक गावचो. B9 पेज 25. Sorves por तुमचे सगळे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू पोरजेक पळोवन चुचुत्तालो कित्याक ती दोगदावताली आनी घुमडी नासलेल्या मेंढऱ्या भशेन बाबडी कशी जालेली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हळें, पीक तर खूब पूण वावरादी थोडे देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुवणें मोडणेक वावरादी धाड म्हूण मागात. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेड्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेडे आत्मे काडूंक सगल्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मदूतांचीं नांवां हीं. पयलो पेद्रू म्हटलेलो सिमांव, ताजो भाव आंद्रे, झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताजो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, तोमास आनी 2 वसोलदार मातेव, आल्फाचो पूत जाकोब आनी तादेव, उर्बेवून सिमांव आनी ताजो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले, अनभवडाच्या गांवांनी वचूं नाका, सामरियेकाराच्या नगरांनी भितर सरूं नाकात, अदीक करून इस्रायलाच्या घराण्याच्या सांडलेले मेंढरा सोशी वचात. वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेलेल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितोड करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्याचें तुमी दुसऱ्यांक दियात.
क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये तर बसा. भाव भयणीनो, 1542 ह्या वर्सा बागोन फ्रांसीस शावियर पुर्तुगालासान गोंयां पावलो. चुकीन पावलो. तो येवचो नासलेलो, दुसरो कोण येवचो आसलेलो. सीक तो पडलो. ताजे सुवातेर फ्रांसीस शावियराक ताणें गोंयांत धाडलो. 13 म्हयने सुमार ताका लागले पातमारीन येवंक पोर्चुगल सान गोंयां. वाटेर जायतें ताणें सोंसलें. गोंयां पावतोच तो आतां आयडियर काडटा जेजू कसो पोरगोटूंक. आनी जेजूक पोरगोटूंक जिनसांवार इकमोती काडटा. पयली भास शिंगता, गांवची भास, लँग्वेज. थोडी कांताना ट्यून तो जाणा आशिल्लो. तो दोतोन ट्युनांनी घालता. ही पुट्स सम ट्यून फॉर द डॉक्ट्रीन. आनी तें केल्या उपरांत आतां आपणाची दोतोन सोरो कोत्ता. कापीण घेता, धाकटुली कापीण. रस्त्यांचेर भायर सरता, कापीण वाजीत वयता. गोज ऑन रिंगींग द बेल, टाटा टाटा टा करून. आनी कापीण आयकोतच पयलीं भुरगीं भायर सरतात. क्युरियस जाणा जांक कापीण वाजयता तो कोण आनी कित्याक येला पळय तो. आनी त्या सगल्या भुरग्यांक तांच्या आवयांक आनी बापायांक घेवन तो सगल्यांक घेवन आयदर एका झाडा पोंदाक वो एका खंयच्या रित्या रुमान तयार केलेल्या थंयसर वेता. आनी तांकां देवाची शिकोवन कांतारांनी त्रास तो घेता. ही दोतोन म्हणटा ती कांतारांनी घालूंक आनी कांतारां करून भुरग्यांक तो दोतोन शिकयता. अजाप जाता, रोखडी शिकता. आनी भुरगीं आनी लोक वाडत वेता. ही कॅनॉट मॅनेज. तो चीट बरयता. इनास लॉयला ताजो वडील ताका तो चीट बरयता. कितें म्हणून हांगा हार्वेस्ट इज बीग. पीक तर खूब, वावरांनी थोडे. जाता जाल्यार वावरांनी धाड. नाजाल्यार म्हाका दिसता हांवें वचोंक लिस्बोआ युनिवर्सिटी, पॅरीस तांचे युनिवर्सिटी वचोंक तरणाट्यांक बॉब मारून सांगूंक यात तुमी इंडियेक जेजू परगोटूं यात. अशें म्हाका उर्बा येता सांगूंक परगोट करूंक. कित्याक पीक तर खूब, वावरांनी थोडे. अशें बागेन फ्रांसीस शावियर इनासाक बरयता. इश्टानो, आयज आमी आयकलां जेजू हेच भशेन भोंवतालो फ्रांसीस शावियरा भशेन. ताजे फाटल्यान जायतो लोक वेतालो. आनी तोय तांकां जाता ते भाशेन आपली शिकवण दितालो. जायतो लोक. आनी आयज आमी आयकलां तो आपल्या धर्मदुतांक आपयता 12 जाणांक. तांकां पदवी दिता. तांकां धाडटा. डिफरंट वाटेनी, डिफरंट सुवातेचेर तुमी वसात. जेजूची देवाची बरी खबर परगट करात. पदवी दिता. फकत शिकोवंक सांगना, ताका पदवी दिता. मिलाग्री करूंक, अजापां करूंक, जायते भासांनी हें करूंक ताका पदवी दिता. ताका सांगता वतात, परगट करात. बरी खबर परगट करात. गरज पडत जाल्यार हांव तुमकां पदवी दितां. ही पदवी वापुडात. फुकट तुमकां दिलां, फुकट तुमी दियात. म्हणटच देणी कितें तुमी वाडटात ती देवाची फुकट दियात. आनी ते 12 धर्मदूत आमकां गॉस्पल सांगता. गेले, अजाप जाले. जेजूच्या नांवान ते दोतोन परगोडटाले. आनी जायतो लोक तांचे फाटल्यान येतालो. मिलाग्री करी, अजापां करी. आनी पोत्तून येयल्या उपरांत जेजूक ते हुशारकायेन उमेदीन सांगतात, सायबा तुज्या नांवान अशें अशें घडलें. तुज्या नांवान अश्यो अश्यो मिलाग्री घडल्यो.
आनी जेजू तांकां सांगता मिलाग्री घडल्या म्हूण खुशाल जायनाकात, तुमी देवा पासत कितेंय केलां म्हूण खुशाल जायात. तुमी कितेंय केलां त्या पासत तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात, ह्या पासत खुशाल जायात. इश्टानो, क्रिस्तांव आमी आनी आमकां चडशीं जाणांक क्रिस्तांवपण म्हणचें फकत धर्माचे कायदे पाळप, चड करून मिसाक घेवप. हांव मिसाक येयलो क्रिस्तांव, ताजे भायर म्हाका क्रिस्तांवपण कांय ना. आयज जेजू आमकां सांगता पीक तर खूब वारोडी थोडे, पयले स्वातेर मागात, आमी तरी देवा लागीं केन्ना मागलां काय. तापास इश्टानो, मे बी एवरी डे सदांच आमी तेच कोत्ता, आनी तेच केले उपरांत एक मागणें घालूंक जातालें देवा लागीं मागूंक. हे तुज्या दाका मोड्यांत, हे तुज्या शेतान वारोडी धाड, तोन्नाटाची काड जावं उठपण कर, जागोय तांकां धाड, मागूंक जातालें आमी सदां. पूण घोडेक आमकां ही पडलां वागना. आमी क्रिस्तांव कशे जेजून सांगलां ते भाशेन फुकट तुमी घेतलां, फुकट तुमी दियात. आमकां जायत्यांक देवांनी जायत्या देण्यांनी भरल्या, जायत्या देण्यांनी, उतरांनी कन्यांनी, आमच्या गिन्यानान, आमच्या पयशांनी आमी जायतें बरें करूंक जाता. करिना, कांयच करिना. आयज तर हांव मेलो आनी जेजून म्हाका विचारलो म्हजे पासत तुवें कितें केलां, कितें सांगतलें इश्टानो. हो विचार आमकां सगल्यांक आहा. एवरी वन हॅज दीस क्वेश्चन, एवरी वन. सगल्यांक हो विचार रावता, तुवें म्हजे पासत कितें केलां. इश्टानो, हो विचार आमी एवरी डे केल्या बरो. सांजे न्हिदोंक वेच्या आदीं म्हाकाच विचारूंक जाता हांवें जेजू पासत आयज कितें केलां. फुडें कांय ना. सारला हांवें दीस आख्खो बरें करचें सवतें घोडे जायतें वायट केलां, वायट शिपडायलां, वायट कोणाचें नांव पिड्यार केलां, झगडीं केल्यान, जायतें वायट केलां, बरें कांय करूंक ना. केन्ना रावता बरें करूं. कित्याक सदांच तुमी आयकलां हें मरण म्हणटा पळय तें सगल्यांक कोण चुकचो ना, ऑल ऑफ यू. सगलीं जीं आमी येसवातेर बसून आहा, एक दीस मरतलें हांव, एक दीस मरतलें, शुअर शुअर. दुसरें कांय शुअर ना आमच्या जिवितांत. तुमी मिसाक येयल्यांक घरा पावतलीं, नॉट शुअर. घोडेक थोडीं च्या पियनासतना येयल्यांक च्या पियांक पावतलीं, नॉट शुअर. आयज आयतार, फाल्यां सोमार, मेवतलो तुमकां सोमार, नॉट शुअर. म्हणटा आमच्या जिवितांत शुअर म्हणटा तें कांयच ना. शुअर म्हणटा तें एकूच, मरतलो, शुअर, 100% शुअर. ते पासत त्या मरणांक, ह्या दिसाक आमी रेडी सदां रावूंक जाय. कशें रावतलीं रेडी? जेजून सांगलां ते भाशेन फुक्या तुमी घेतलां, फुकट दियात. कितें दुसऱ्यांक फुकट दिवंक जाता, फुक्याचें दियात. उतरांनी बरें करात, कन्यांनी बरें करात, जाता ते भाशेन बरें करात. हें बरें करून तयार रावात. कित्याक फाल्यां मेल्या उपरांत जेजू विचारतलो म्हज्या पासत कितें केलां, सांगूंक जातालें हांवें हें हांवें केलां. ना तर कितें म्हणटलें, माती करपितालें इश्टानो. चडशे जाण आमी तशें माती करपिताले. कित्याक आमच्या मनान कांय येवचें ना. कितें आमी केलां, कांय ना, नाथींग नाथींग नाथींग. त्या पासून इश्टानो, आयज हें शाणेपण आमी घेवया. जेजू आमकां सांगता तुमकां क्रिस्तांव एक देणें देवाचें. जायते गूण दिल्या, फुकट दिल्या, तेंय बी देणें देवाचें. फुकट तुमकां दिलां, दुसऱ्यांक फुकट वांट. क्रिस्तांवपण म्हणटा तें फुक्याचें दुसऱ्यांक दीत राव बरेंपण. कित्याक एक दीस तुमचो येतलो, त्या दिसा देव तुमचो हिशोब घेतलो. म्हजे पासत कितें केलां, ह्या दिसाक सदां तयार रावात. तर इश्टानो, ह्या आयच्या मिसान हें शाणेपण मागुया. दिसान दीस कोणाकूय कितें आमी बरें करूंक जाता, उतरांनी कन्यांनी कशे भाशेन बरें करूंक जाता, करात. कितें वायट करुशें दिसता, करिनाकात. कित्याक बऱ्याचो इनाम मेवतलो, वायटाचें फारीकपण मेवतलें. त्या पासत कितें वायट करूं दिसता, करनाकात. बरें करूंक सोयीक मेवता, सोडनाकात. तर इश्टानो, हे शाण्यापणान चलूंक आमकां आदार दी म्हूण आयचे मिसान मागुया. उबे रावया.
भावार्थांचो गट कर म्हण मागून बराबर आमी सगळीं सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवा सोरपोरेदार बाबा स्वर्गान पृथ्वीच्या रोशनारात जेजू क्रिस्तांत ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयार तो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भीन सांबाळलो आंकवार मरेतान जल्मलो 5 प्रतकात आनी कोसले कुसाळ जडलो तो मेलो ताका निकी पेलो मेल्ल्यांत तो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोरेदार देवा उज्याक बसला तुवें तांचे वेळ मेल्ल्यांचे मनुश्य बी करूंक येतो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातालीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पावसाचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण ससणेचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, देवान आमकां साबार गूण दिल्या, साबार देणी दिल्या आनी साबार वस्तू भर आमी करूंक जाता. हे भक्तार थोडी आमची मागणी बापा मुखार उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यान देवाच्या उतराच्या उजवाडान तांणी आपले पोरजेक उदारपणाच्या मार्गार चलोवंक आनी आपल्या जिवितान देवाच्या बरेपणाची नीज नमुने जावंक तांकां बापाची पवित्र आत्म्याची मजत मागुया. आमच्या राजकारी फुडाऱ्यांनी तशेंच वेगवेगळे सरकारी वावरांत जबाबदारी आसलोल्यांनी उदारपणान पोरजेच्या बरेपणा खातीर येवजणे आनी वावर करूंक आनी अदीक करून कोण नासलोल्यांक गरिबांक आनी अस्कोतांक बरेपणाची हातयारां ते जावंक बापाची कृपा मागुया. आमच्या सेवा धर्मान आमी समोर उमताव तो बावाट पेल्याचे दया काकुतीन आनी आमी जिवंक आमकां कृपा आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान आमी आपलेपण सोडून दुसऱ्याची गरज वळखून घेवंक हेरांचे गरजेक आनी आदाराक आमी पयलीं पावूंक आमकां उदार काडीज दी म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा मोगाडा थोडीच मागणी उच्चारून तुज्या मुखार आमी घाल्यान पण आमच्या जण एकल्याच्या काळजान मनान जायतें मागचें आसा. कितें आमकां बऱ्याक पडटा तें फावो कर. उदीक करून सदां दुसऱ्यांक बरें करूंक तूं आमकां आयतें मन दी. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नवीन बसा सुदाम. भेटून एक आमी गायन गावूया. सी सो बागेतल्या फुलांमध्ये पान 30 C6 पेज 30. Jesucia,
उबे रावया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत विदा देव बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बाबा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती सोर काडी आमच्या आत्म्यांक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्यांच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच तूं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूचे नवीन. सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं. आमचे कार्ड जावं बावया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोत विदारान ससनाचे देवा, सोरकरें सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुका आमी दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टां मना वरवीं सोडयली आमकां पाप कांचणी. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखल्या आमच्या वेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेमो स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोर्गीचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतर आमी सगळीं इस्तुती तुजी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागार. आपले कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर खुशी. तेच बरें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान ससनीक कराराचें येरगत. पातकाच्या बॉक्सांनी मेलच्याक तुमचे प्रसाद समेज मनशां पासत ते बरो वतलें. हें म्हजें उगडासा करार. भारताचो गट परगटुया. Gesù vero, Gesù ci monta, Gesù nobia बापा, जर जमानांचा पुनर्जिवंतपणात आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जरीची कोणा रागो शेवतेल्या आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेची पवित्र सोयेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या वागेवन बाबा,
फिलिप नेरे आमचे गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वडोवी पुन्हा जिवंतपणाचो बरोवंसो धरून मेल्या ते आमच्या सगळे भाव भयणीची गाकूत कर तांकां आनी तूं इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखार मावल पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता म्हाका मारिये देवाची माई संगती बेगीन धरम दोता आनी सर काडी तुका मनावल्यांत सगळे भक्त बरोबर ससणीच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं तेच जेजू वरवीं तेच जेजू संगता तेच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पोद बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससणीच्या ससनांक बापाक सर्गीच्या कुशलकायेन उलो मारुया जिविता पासत आमच्या दिन वाचुया सदां बरें जिवीत आमी सारूंक जाता तितल्यान दुसऱ्यांक सदांच बरें करूंक आमकां शाणेपणान बर म्हूण बराबर बापा लागीं मागुया आमचे बापा तुवें नांव पवित्र जावं तुवें राज आमच्या तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोस आनी आमकां दंडेन परोन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्वायटांतली तूं आमकां निवार दया करून त्या जिवितान आमकां स्वस्थाय दी सर्गीच्या सुखाक आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्तूच्या येण्याक बरो आसच्यान आमी हांव रेखता तर आमकां तुजार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय सोराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्याचे धर्म दितांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां तुमच्या पातकांचेर न्हय पूण तिच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल चुकशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय नराजोड चलयताय ससणीच्या ससनांक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सभे आसूं खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिवया शांती तुमचे सगळे आसूं देवाचे शेळे संवसाराचें पाप हो जेजू खरो देवाचो पुत्र सगळे आमी आमचे सगळे आसा तितलें फुकट घेतलां दुसऱ्याक फुकट दियात तो आमकां सांगता ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकायेन मोगान आपल्या जेवणाक हेजो आमकां आपयल्या सगळे आमी सुभागी
आमकां पुरो जेजू कोमियांच्या वेळार आमी गायन गावुया D3 पान 48 D3 पेज 48. प्रार्थना. प्रितीच्या बाबा, तुज्या हातांतल्यान आमी घेतलां तें जरीचें कुडी रक्ताचें जेवण, तुजें सगळें आमच्या एकवटाची खुणां. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडूय.
या आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूचे नांवीन. बसात मास्टर प्लीज sit down. फुडले मीस 9:15 जातले. प्रोग्राम इगोर्जेचो फाटल्या आयतारा दीस कलेक्शन जाला 50,000 50,000 रुपीज. नोवेनाचें कलेक्शन जाला 45,708 45,708. SSVP कलेक्शन इगोर्जेचें जाला इगोर्जें 22,730. नो मोक्षीन 15,400 रुपया. आदार दितेल्यांक देव बरें करूं. आयज 8 वरांचे मीस जातोच हे मीस जातोच पेरिशूत हांकां जमात क्रिस्म घेतल्या आनी SSC पास जातल्या स्कॉलाच्या भुरग्यांक हे जमातीन वांटो घेवचो. फादर हेस्टन आमचो नेवपात कर आनी आमचो डिकन बॉरीस हे तुमकां बरे भशेन तयारी बरे भशेन कितें शिकोवप करूंक ह्या जम्या वयर आदार दितले फायदो काडा. आयज भुरग्यांचे मीस जातोच आवय बापायन जमात आसतली. पेरंट्स ऑफ कॅटेकिझम चिल्ड्रन हांकां ही जमात दोतोनी येता तितल्या सगळ्या भुरग्यांची मागीर पाय ही जमातीन वांटो घेवचो. सोमारा दीस फाल्यां सांजे 4:30 वरांचेर 30 उपरांत परम संस्काराक मागणी फाल्यां मीस आसतलें. फादर युजीक येतलो. बुधवारा दीस पेरबेसोकोर सायबणीचे नव्यान सकाळीं 7:30 6:30 वाजता त्याच दिसा भगवन अलोयशियस गोंजाग लुईस गोंजाग हाची परब त्या दिसा. सोनोरा दीस 24 जुनाचे जॉन बावतिस्ट सांजांवची परब त्या दिसा. कितें वावुरया मागूंक ताजे लागीं ताजे भशेन आमकां कोर म्हणून. फुडल्या आयताराक पिटर पॅन्स कलेक्शन पाप साहेब बसत रामा बसत वेतलें उदार काडून कलेक्शन दिवचें. संत आंतोनीच्या 3 जाणांक तशेंच पोरबेक आदार दितल्यांक सगल्यांक काळजंतान देव बरें करूं. तशेंच जेरूचे बोवपवीत काळजाचे पोरवेक तशें नव्यानाक आदार दितल्यांक थँक्यू देव बरें करूं. सगळे झेलादोर अपोस्तोलादोरा सावन जम्याच्या वांगड्यांक तुमकां देव बरें करूं. इगोजेचें हॉल इगोजेक आमचे 3 हॉल आहात. बूक करतना ताका टर्म्स आनी कंडिशन्स म्हणून तुमकां एक पेपर दिता. टर्म्स आनी कंडिशन बरे भशेन वाचचें आनी वाजल्या उपरांत बरे भशेन सायन मारून ताजेर कितें बरयलां तें जाणा जावचें. नाजाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जाता वाजना जाता सारकें. म्हणटच टर्म्स कंडिशन हॉलाचें वाचून मागीर सायन मारून दिया. सकाळची बॅट जेरूच्या पोरबे दिसा हें वाटलेलें सकाळची बॅट तें व्हरात घरा लिपयनाकात वाजात बॅट करात जेरूच्या मानाक तेजे काळजाक सकाळची बॅट. क्रिस्माचें तशेंच डिप्लोमाच्या दिसाचे फोटो काडलेले आसात ऑफिसान. कोणाक व्हरोंक ना मातशें बेगीन तुमी व्हरचो. कॅरांत रॉयल फूड्साच्या फाटल्यान सबर्बन डायग्नोस्टीक ब्लड टेस्टिंग सेंटर आहा. ते फुकट ब्लड रगत तपासतात आनी कितें रगता विशीं प्रॉब्लेम आहा तुमकां सांगतात. फायदो काडचो तुमी फायदो काडचो. हे सुमारान तांचे थोडे स्किमी आहात त्यो कितें मातशें नोटीस बोर्डार पळोवया. अल्कोहोलिक एनॉनिमस ही जमात 10:30 ते 12 पासून आमच्या हांगा इगोजे लागीं जाता. आयज देवाक दिन वासूंक सोऱ्याचें मेकडेपण मेळलेल्या आमच्या भावाक सांतानाक 35 वर्सां जालीं 35 years जालीं आनी आनी दुसऱ्या भावाक सेजर म्हणटा ताका 1 वर्स जालें. हो समारंभ करूंक तुमकां आमंत्रण ताणें दिलां. जुनाचे 25 तारखे फुडल्या आयताराक सिनियर्स हॅव टॅलंट हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडटा आमच्या हॉलांत. सिनियर आहा तांकां
गावप करप वाजोवप कविता पोएट्री म्हणप आनी तुमकां कॉम्पिटिशन आसतलें वांटो घेवन फायदो काडूंक वावरा. फुडल्या आयतारा दीस मिसाचे मांडावळ पयले मीस अपोस्टोलेट ग्रूप, दुसरें युकरिस्टीक मिनिस्टर्स आनी तिसरें विमन ऑफ होप. ह्या तिनूय मिसांची जबाबदारी 3 जोम्या आसात. उबे रावन आशिर्वाद घेवया. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोज बिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वचात. देवान तुमकां जायतें फुकट दिलां. सगळ्यांकय फुकट दियात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. शेवटाक आमी गायन गावया. संवसार सोंपोपर्यंत F20 पान 9 आनी 5, F20 पेज 95.